जर आज ओल्ड गोवा फिस्ट आसा त्याच प्रमाणे हांगा भाटपाळ फिस्ट आसा किती एक कनेक्टिविटी ओल्ड गोवा सांव फ्रांसीस शावेराची आख्खी कूड आसा जाल्यार हांगा भाटपाल ताच्या आडाचो कुडको आसा की लॅटिनान ऑसिबूस म्हणून बरयला म्हणटच आडाचो कुडको म्हणल्यार ताचीच कुडीचो कुडको आनी त्या पासत आमच्या आख्ख्या काणकोणचो वाडाचो लोक सकाळचो पयलीं नोयनाक येतात मागीर आयज फेस्ताक येयल्यान आनी सांजची आमी 3 ते 8 आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक आपयता आनी जायतीं जाणां जावं आपले सांव फ्रांसीस शावेरा लागीं मागूंक येता कळ्ळें हांगा सगळ्या धर्माचो लोक येता आनी हो एकवट खुणायता आनी आमचो भावार्थ सांव फ्रांसीस शावेराचेर आमी जशे पळय आमी म्हणटा आमी गोंयचो साहेब आनी तोच आमकां राखता आनी खरेंच जायतीं जाणां येवन सांगतात आमी मागलेले आनी आमकां मेळना म्हणून जायते फावटी आर्गां दिवंक येतात आनी हांगा आमची एक ही आहा सोय आहा की आमी मेणाच्यो ह्यो बावल्यो आसता जावं समज आख्खी कूड भलायकी जाय जाल्यार ती मेणाची आख्खी बावली पेटयतात समज हात सारको जावपाक जाय जाल्यार हातीचो कुडको पेटयतात तशे तरेन एक मेणाचो कुडको पेटोवन आपल्याक भलायकी मागतात आनी तांकां मेळटा आतां आमचे फेस्ता दिसा 6:30, 8 आनी 10 मीस आसले नाल्यार नोवेनाच्या दिसांनी 8 आनी सांजचे 5 आसले हय वर्साच्या वर्सा लोकांचो भावार्थ वाडत वता आनी जायतो लोकूय सुबेज जायत रावता आनी ह्यो आमकां म्हणटा आमच्या म्हणटा गोंयचो साहेब म्हणटा सगळ्यांक एकठांय करता आनी धर्माचो भेदभाव ना सगळींच भावार्थान मागतात आनी सगळ्यांक मेळटा ड्युरिंग द पोर्चुगीज टायम पळयलें हेंच आमी पयलें चावडे करचे वताले मागीर हिंगा आमी एक कपेल बांदलें मागीर तेजी फूड आमकां हिंगा पावतली बिशोपाक म्हाका आतां नियरली 74 इयर्स ड्युरिंग द पोर्चुगीज टायम्सान येता येता एक थोड्या वर्सांनी हांव सुट्टालें हिंगा चड ते कॉमेटी आसता तेमी सर्वीस करूंक पडटा कॉमेटी वांगडी घालतात तेमी आनी फादर हेल्पफूल कशें जाता दीस वर्सान वर्स कितें लोक वाडत वयता हांगा वर्साक वरात वयता आज आनी मिसां पोवचे तूं 6:30, 8 आनी 10 कंप्लिटली फूल आख्ख्या काणकोणचो लोक पुराय हांगासर येता प्लस हिंगा येता ओल्ड गोंय येता आसून प्लस ओल्ड गोंय येता ओल्ड गोवा फेस्त जाता तेन्ना एकच हें फेस्त जाता न्ही गोंयांक हें एकच ना हें एक हिंगा एक आहा और पोंडा एक चर्च आहा वेळी एक चर्च आहा म्हापसा वाटेन त्या वाटेन खंयच्यानी आनी एक आहा सेंट फ्रांसीस थंयच्या 5 चर्ची आहात तेज्यो ताजे फूल बॉडी थंयसर बॉडी ओल्ड गोवा आनी इल्लोसो कुडकोच हांगा पावपा फाटलें हिस्ट्री कशी कितें तेमी सांगू आमी सांगू ल्हान आमी सांगूं शकना तेजी बॉडीची पार्ट हांव सांगूं शकना ओके The voice for Coin.